तुमची आठवण काढली होती ना सर. क्या चाहिए क्या उघडले वाले थोड़ा आवाज मी आहे तुझ्याबरोबर. तसं इकडे पण अरे भाई काउंसिलर कैमरा पूछिए काउंसिलर वो गवर्नर हो गया. अच्छा बोल 100%. अरे आज गोव्याचे पहिले मुख्यमंत्री कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकर यांची 52वी पुण्यतिथी दरवर्षाप्रमाणे जयंती आणि पुण्यतिथी आम्ही मोठ्या उत्साहाने साजरी करतात. आजपर्यंत त्यांचे नाव एक मुख्यमंत्री म्हणून गोंयभर घेतलें वता कारण त्यांचे जे कार्य आणि काम आशिल्लें ते खूब मोठें आशिल्लें. पोर्तुगीजांनी जवळ जवळ वता आसतना सगळें नश्ट करून उडयल्लें गोंय. ते परत उबारप आनी गोंयकाराक तेन्नाच्या गोंयकाराक त्यो सुविधा दिवप हो एक भाऊसाहेबा बांदोडकरा कडेन चॅलेंज आशिल्लो आनी ती चॅलेंज ताणें घेवन फुडें सरले. आनी फुडें सरतना एक विकास पुरुष म्हणून तो फुडें गेलो. तरेतरेच्यो सुविधा शिक्षण इंडस्ट्री सगळे तरेच्यो सुविधा ताणें गोंयकारांक त्या वेळार दिल्यो. शिक्षण हें म्हत्वाचें आशिल्लें. आज जर तर आमी 90-100% साक्षात्कार आसतच आसा आमी अशी सगळ्या कडेन जर ती फक्त भाऊसाहेबाच्या योजनाच्या माध्यमांतल्यान आसा. त्याच्या नंतर हांगा कॉलेजी जाली
तरेतरेची युनिवर्सिटी जाल्यो, आमची गोवा युनिवर्सिटी जाली, सगळें जालें. पण त्याच्या पावलार पावल दवरून फुडें जे गेले त्या खातीर आज गोंयचो विकास आमकां दिसता. आनी हो विकास गोंयांत आमकां बरे तरेन आज पर्यंत पळोवपाक मेळ्ळा. मोगो पक्षाचें स्थापना त्यांनीच केल्ली. आज कितलेशे पक्ष आयले, त्यांची रजिस्ट्रेशन सुद्दां कॅन्सल केलें, खूब पक्ष आयले आनी आज काल केन्ना 4 जाल्या कॅन्सल जाल्या. पूण मोगो पक्ष हो एका चिन्हाचेर शिवाच्या आज पासून कार्य करीत आसा आनी त्याचे मतदार गोंयभर आसा. हे मुद्दाम सांगूंक सोदता हांव, ही त्यांची आमकां प्रेरणा आनी त्या प्रेरणाच्या माध्यमांतल्यान आज सगळे हे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आज ताका हांगा श्रद्धांजली दिवपाक आयल्या. आमी तांकां मना पासून श्रद्धांजली अर्पीत करता आनी त्यांच्या प्रेरणेन निश्चितूच मोगो पक्ष फुडली वाटचाल बरे तरेन करतले अशी तुमकां वाही. फाटल्या फावटी तुम्ही समाधी जावची म्हणून केल्ले डिमांड केल्लो. फाटल्या फावटी आमी मागिल्लें भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधी परत बांदता, पूण तेजें काम मंद गतीन चालू आसा. हांव एकूच सरकारा कडेन मागता, स्पेशली चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी सगळ्यांक तेजे कडेन मागता की तें काम बेगिनात बेगीन पूर्ण करचें आनी फुडल्या फावटी हें मोठ्या उत्साहान थंय आमकां सगळ्यांक समाधीचेर वचपाक ओपन करून दिवचें. जालें? आज सगळे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आम्ही स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर यांची पुण्य निमतान तांकां आदरांजली अर्पीत करपाक सगळे हांगा आयल्या. स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हे विकास पुरूश गोंयचे आनी गोंयचे भाग्य विधाते अशें आमी सगळे मानता. तांणी जो पाया विकासाच्या दृश्टीन आसत किंवा शिक्षणाच्या दृश्टीन गोंय मुक्ती जाल्या नंतर घातलो, तो आज पर्यंत ताचो जो रिजल्ट आसा तो आमकां पळोवपाक मेळटा. कारण गांवांत तांणी जे शिक्षण पावयलें त्या खातीर बरे भुरगे घडले आनी बरें शिक्षण मेळ्ळ्या उपरांत गांवचो विकास जालो. आनी तीच प्रेरणा घेवन आयचे म्हज्या सारके आसत किंवा आमचे सगळे युवा वर्ग कार्यरत आसा, तांचें जें काम आसा तें सगळ्या मुखार आनी प्रसारीत करपा खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसतलो. आनी तांणी दाखयल्ली वाट, त्या वाटेर चलपाचो प्रयत्न सगळे आमी करतले. थँक्यू.